कडेन मारपाक मेळटा ती कितें घेवन ती पळय तूं कितें हाडला वेलकम. भाई कसलो सत्कार केला तुम्ही अशें सांगता लोक पळयता तुमकां? हांवें आमच्या क्रांतिकाऱ्यांचो सत्कार केला. जे क्रांतिकारी आमचे गांव वाचोवपाक आयज झगडटा, आमचे न्हंय वाचोवपाक झगडटा, आमची कुळागरां वाचोवपाक झगडटा पळय तुका, त्या क्रांतिकाऱ्यांचो हांवें सत्कार केला. आनी काल जे स्टेटमेंट केला सीएमान टेररिस्ट म्हणून न्हू, त्याचो हांव निशेध करता. हे क्रांतिकारी आनी आयज गोंयान जे लोक आंदोलन करपाक भायर सरले ते सगळे क्रांतिकारी. आयज हे खरे हे लढवये मरे आमचे खरे, जेंच्यांनी आपले आयज तेंच्यांनी सगळे पणाचेर लायला आनी आयज ते भायर सरले. ते आपल्या स्वताच्या स्वार्था खातीर भायर सरोंक ना. आयज सरकार चुकला खंय तरी म्हणून ते भायर सरले आनी तेंच्यांनी कांयच चुकीचें करूंक ना. तेंच्यांनी सरकाराचे दोळे उगडपाचो प्रयत्न केला आनी पोस्टर धरून तेंच्यांनी सरकाराक दाखयलें. तुमी आंदोलन केलें, तुमी आयकना, उपोशण केलें, तुमी आयकना. कितें मागीर लोकांनी करपाचें कितें? कायदो हातीन घेवपाचो कितें? कायदो हातीन घेवन फायदो कितें आहा? तेंच्यांनी आयज मेरेन 25 दीस जाले, आयज मेरेन पीसफूल प्रोटेस्ट केल्लो आसा आनी सरकारा कडेन एकूच मागणें करता, आमकां मिराबाग बंदारा नाका. कितें? आनी आयज सरकार जबरदस्तीन त्या गांवान एक डॅम आसतना, एक येदो मोठो डॅम आसा सांगेर, तो डॅम आसतना 10 किलोमिटर डिस्टन्साचेर हो बंदारा हाडपाक सोदता आनी तो बंदारो तेंचो गांव नश्ट करतलो, घरां नश्ट करतलो, कुळागरां नश्ट करतलो, शेतां नश्ट करतलो आनी ती न्हंय जी आहा न्हू खारी आनी साई न्हंय, ते एनवायरमेंट टोटली डिस्ट्रॉय जातले सारखे. सो खंय ना खंय तरी सरकारान विचार करपाची गरज आसा. तेंकां तुमी आयज एक रात दवरले, कितें तुमी आतां खंयच्या हेचेर दवरले तें आमकां खबर ना, पूण तुमी तेंच्या बद्दल एक सहानुभूती बाळगूंक शकताले, पूण तशें करूंक ना. म्हटल्यार तुमी आयज जे सरकार जे चलयता न्हू, ते डिक्टेटरशिपाचें सरकार. आयज डेमोक्रेसीचो मर्डर जाल्लो आहा म्हणून जो तो गोंयकार आयज भायर सरला आपले गांव वाचोवपाक, दोंगर वाचोवपाक, शेतां वाचोवपाक, रानां वाचोवपाक, न्हंय वाचोवपाक. सो हांव तेंचो आयज सत्कार करपाक खऱ्या अर्थान येयल्लो क्रांतिकारी म्हणून ते. आनी हांव परत एकदां सांगपाक सोदतां, ते टेररिस्ट न्हू, हे आमचे भंडारी भाव आनी भंडारी केन्ना टेररिस्ट जावपाक शकना, हे उगडास दवरा. देव बरें करूं. सर कितें म्हणटा? जे उतर टेररिस्ट म्हणून आमच्या नीज गोंयकारांक, जे नीज गोंयकारांक आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टरान म्हटलां, म्हाका हांव तेजेर एक निशेध मारता. हे आमचे गोंयकार भाव ते फातर घेवन येवंक नात, न म्हणून ते हत्यार घेवन येवंक नात, ते एकूच प्लेस कार्ड घेवन येयल्ले. ते निशेध मारताले कित्याक? आपणाच्या उदक सांबाळपाक, ते पळय जमीन सांबाळपाक, आपणाचो गांव सांबाळपाक, जे आमचो गोवा गव्हर्मेंट हे सगळे धापून घालता, धामून दवरता आनी जेव्हा पळय डिस्ट्रक्शन करता गोंयांत, तेजे ते निशेध मारपाक येयल्लो. तो भंडारा नाका म्हणून इतले दीस ते उपोशणाक बसलेले कोणान हा, पण तेजे कोणें आयकोंक ना. येयल्यात आनी एसेंब्लीन तेणी दाखयल्या. आनी हेच्याय आदी आनी एक रिमायंड करूंक कोत्ता, 1985 29 जुलय ह्यो पळय एसेंब्ली जाल्ली आमची, आनी तेन्नाच हेच्या PSUच्या भुरग्यांनी येवन पॅम्पलेटां उडयल्ली एसेंब्लीन. हे आमचो इन्सिडेंट आहा, हो आमच्या रिमायंड करूंक कोत्ता. हे एसेंब्लीन जाल्ले कोणें हे आमी गोंयकार तुमी इश्यू घेयनात म्हणून आमकां चेपून दवरतात म्हणून इतलें हें जाता. आयज लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन आमचें खूंय पावल्लें कोणें ना. आतां तेजेर उलय लॉ एंड ऑर्डर. आयज तुमी म्हणटा तुमीच ब्रेक कोत्तातलो. आयज पेडणे हांव पळय एडवोकेट सदानंद वांयगणकराक, जो आपणाच्या क्लायंटाच्या बराबरीन गेल्लो पळय, तेका मारून हें केलो, तेजेर आयज कोण केस हें जायना. सो अहें येतल्यान फुडाराक येतले नाका जावपाक, जे प्रोजेक्ट गोंयांत नाका आनी गांवांत नाका ते पळय निशेध मारतात, तेंचेर तुमी विचार करचो. जबरदस्ती हाडून घाली नाकात. तेका लागून हे पळय हे तुमकां हें जाता. हेच्या फुडें असले न जावपाक ना. जे येतले नश्ट करपाचे प्रोजेक्ट तुमी हाडी नाकात. जे पयले गांवांत विचार फुडें जाय वो नाका पळय ते, आनी गांवांचो लोकांचे मान्यताय घेवनूच तुमी प्रोजेक्ट हे करात. ना तर अर्लीच हेच्याय फुडें ते हें जातलें पळय तें दिसता म्हाका. सर तुमी कितें म्हणटाय सांगायले? मिराबाग गांवचो डिमांड आसा सरकारा कडेन, हो बंदारो नाका, हो निशेध करपा खातीर फाटली 25 दीस जाले मिराबागाक हें आंदोलन चलता. फाटली 2 वर्सां जाली. सरकारा कडेन परतोन फॉलोअप
मिराबाग गांवच्या जनतेचें आसा पंचायती कडेन फॉलोअप आसा ग्रामसभे कडेन मांडटा पूण कांयच न्याय मेळना. ह्या कारणान आमचे मिराबागचे भाव आपा उपेंद्र सागर उमेश विधानसभेक गेल्ले हे सरकाराच्या नजरेक हाडून दिवपाक आनी त्या प्रमाणे हें जें आंदोलन आसा हें आंदोलन जो पर्यंत मिराबागचो बंधारो लेखी उत्तर मेळना सरकारा कडल्यान तो पर्यंत हो लढो चालूच उरतलो. आतां सरकार म्हणटले कायदो हातीक घेता, आमी कायदो हातीक घेना, सरकार कायदो हातीक घेवपाक भाग पडटा. तेन्ना फुडली वाटचाल जी आसतली आतां आमी मिराबागा वतले, गांवांक वतले आनी मिराबाग गांवचे जी दिशा ठरयतली त्या दिशा प्रमाणे फुडली वाटचाल आसतली. भाई आतां तुमी गांवा खातीर कितें झगडले हो कित्याक टायम येयलो की तुमकां हे करचें पडलें एसेंब्लीन वचून? हय पळय हो जो इश्यू आशिल्लो तो 2 वर्सां पयलींच आशिल्लो आनी आयज आमी बसले ते 25 दीस आमी थंय उपोशणां बसलेले. आमी 2 वर्सां सरकाराक रिक्वेस्ट करताले सगळ्यांक की आमकां लोकांक विश्वासाक घे कितें प्रोजेक्ट हाडला 400 कोटीचो प्रोजेक्ट येदो व्हड प्रोजेक्ट हाडप म्हळ्यार तुका खबर आसा गांवचे कायापलट जावंक शकता, कितेंय जावंक शकता. आमची थंय भाटां आसा, प्रायवेट प्रॉपर्टीज आसा, घरां आसा, देवळां आसा, हे सगळे थंय आशिल्लें. सो हो प्रोजेक्ट आशिल्लो तो उदकां आशिल्लो. सो आमकां सगळ्यांक सांगलेलें की लोकांक हें विश्वासाक घे आनी करा म्हणून. पूण गोव्हर्मेंटान टील डेट आयज पर्यंत कोणाकूच विश्वासाक घेतलो ना. म्हणून आमी पळय फाटले 25 दीस थंय उपोशणां बसले पळयताले वाट पळयताले आमदार येतलो, कोण मिनिस्टर येतलो, कोण आनी खंयची ऑथॉरिटी येतली, आमकां सांगतले एटलिस्ट डिस्कस करतले. पूण हे 25 दिसां कोणूच येयले ना. सो आमकां एक म्हणटा तशें फ्रस्ट्रेशनान आमकां लास्ट आमकां जे आमचो जो आवाज आशिल्लो तो कोणूच आयकना म्हणून लास्ट आमकां हें फ्रस्ट्रेशन आमकां आमच्या विधानसभेक वचोन दाखोवपा पडलें. अशें आमकां आयकपाक येयलां की तुमी बीजेपीकूच वावरताले आनी तुमकां एक टॅग दिलो थंयसर सीएमान. हेच्या बद्दल कितें म्हाकाय बरें दिसना म्हणपाक ते वर्ड ओके ते तुमकां कितें म्हणपाचें? कशें आसा आमी सगळ्यांक खबर आसा आमी खंयच्या पार्टीचे कितें आसा तें. पूण खूब वायट दिसलें की आमी सगळी जे मेजॉरिटी आसतून सगळे आमगेले भंडारी समाज आसा वयल्यान बीजेपीचे मॅक्झिमम थंय वोटर आसा. 3 मतदारसंघ लागता, 3 मतदारसंघाचे MLA जे आसा आमदार आसा ते बीजेपीचे आसा, मॅक्झिमम वोटर ते बीजेपी आसा. आनी खूब अशें वायट दिसलें की आमचेच कोण आयकना. आमी फक्त कितें आसा रिक्वेस्ट करताले. आमी कोण कशें कितें पयशे मागनाशिल्ले काय बाबा आनी कसलो आमचो डिमांड नाशिल्लो. आमी फक्त एकूच डिमांड तेन्ना दवरताले की लोकांक विश्वासाक घे, लोकांच्या विश्वासाक घे म्हणून तेणी कोणाकूच विश्वासाक घेतला. आनी जो टॅग जो हेणी लायला तो तुवें म्हणलें हांवूच तो घेयना, म्हाकाय ती लज दिसपाक लागले तो जो वर्ड आसा तो तोंडान हें करपाक. पूण तो तेणें आमकां म्हणला हें फूल सावड्डेकारान हें फूल गोंयकारां तेणें हो टॅग लायले कडेन आसा. कित्याक खूब कडेन अशे प्रोजेक्ट चालू आसा जे लोकांक नाका. सो हो तेंकांय लागता कित्याक तेय टेररिस्ट अशें म्हणलेशें दिसता आमकां. सो हो आमकां जाल्यार खरेंच वायट दिसलो. आनी कितें आमी टेररिस्ट न्हू कितें आमी थंय गन घेवन गेल्ले, बॉम्ब घेवन गेल्ले काय ना. आमी खाली एक पोस्टर आमी घेवन गेल्ले आमकां जे सगळ्यांक सांगपाक. कित्याक आमगे 25 दीस तेणी कोणेंच आयकलें ना. लास्ट आमगे मजबुरी जाली म्हणून आमी घेवन गेल्ले. सो सीएमाल हो स्टेटमेंट आमकां जाल्यार सगळें म्हाका पर्सनल सोडून दी कोणाकूच हो लायक जालें ना. आनी तेजे आमी सगळे गोंयकार आमचे जे निशेध करतात. काल तुमी तर भितर तुमकां खबर ना थंय कितें जालें मडगांव तेंकां व्हरोन पुलीस स्टेशनान दवरले. थंय जाणटी कोण बायलां आसूं भुरगीं थोडीं आसलीं, कोणाक प्रेशर आहा, कोणाक डायबिटीज आहा, रातभर बसली ती. तुमकां कितें सांगूंक सोदता आनी गोव्हर्मेंटाकूय मेसेज सीएमाक तांकां थंय बसचें पडलें. हय पळय कशें आशिल्लें आमी फाटल्या दिसा 25 दीस थंय बसतालीं. आमची जाणटी आसतालीं 70 वर्सां अभाव आशिल्लीं. तांकां कोणाक प्रेशराचो प्रॉब्लेम आनी कसले हेल्थ इश्यूज खूब आशिल्ले. तरी पूण ते एक गांवचे खातीर आमी थंय बशिल्ले गांव सेफ करपा लागून. कोणी येतलो बाबा तांकां विचारतलो पूण कोणूच बसलो ना. लास्ट टायम काल बसून तो इन्सिडेंट जालो तांकांय सांगलेलें आमी तुमी येनाका म्हणून. पूण ते कशें एक जिद्दीन एक आपलें गांव वाचोवपा लागून ते मुखार सरले आनी ते काल ती थंय सगळीं बसलीं. आमी रातभर हांगा आशिल्ले, तीय रातभर 2-3 वरां थंय आशिल्ले. लास्ट तांकां आमी स्वता रिक्वेस्ट केली की तुमी प्लीज मातशी महिला एटलीस्ट महिला तर घर चला म्हणून. आमी हांगा आमी कितें आसा तें सकाळीं पळोवया आमी येता म्हणून. सो ती वचपा रेडी नाशिल्ली. आमी खूब रिक्वेस्ट करून सामकी हें करून तांकां धाडली. नाल्यार ती सगळीं थंयच न्हिदले कडेन आशिल्लीं. जितून जाणटी आशिल्लीं सगळीं आशिल्लीं, सिनियर आशिल्लीं आमची. आनी कोण जालें तुमची नांवां म्हाका एक सांगता कोळांक आनी लोकांक न्हू तुमची नांवां कित्याक लोकांनी तुमकां एक भगत सिंगाचो हे दिल्लो आसा. तुमची नांवां म्हजें सांगता. नांव उपेंद्र नायक. सर तुमचें? म्हजें नांव आपा नायक. सर तुमचें? हेमंत भंडारी. हेमंत उमेश नायक. येयलात न्हू उलय न्हू आतां. अशें हय सर
भाई तुमी तेंच्या वांगडा स्टार्टिंगसूनय आसले गेल्ले थंयसर आमी पळयले. तर तुमकां म्हणणें कितें जो इन्सिडंट घडला आनी एक तांकां टॅग दिलो तो सीएमान थंय असेंब्लीन तेजे बद्दल कितें सांगपाचें तुमकां? पळय कितें हे आमचे गोंयकार आनी हांव सुरवातीच्यान तेंच्या कडेन सगळ्यां कडेन उलयत आसा. तेंचो पिसफूल हो प्रोटेस्ट आसलेलो. आतां सीएमान टॅग दिला की बाकीच्यो ज्यो कितें गजाली घडल्या पळय तेजेर एक विस्तारान मागीर उलोवया. पूण सद्या आयज ते सुटले आनी आयज खऱ्यांनीच एक गोंयचे वॉरियर म्हणजे गोंया राखपी जे क्रांतिकारी म्हणटा पळय आमी, हे भगतसिंह लोकांनी दिवं पूण हांव तांकां आयज नांव दिता हे गोंयचे क्रांतिकारी. आयज जर हेंच्या सारके उपेन सारके आतां उपेन सारके जर यूथ आसा, आपा सारके जे सिनियर लोक आसा, तशेंच जर उपेना सारक्या लोकांक जर हेंच्यांनी गायड केलें आनी एक बरो मार्ग घेवन जर आपलो प्रोटेस्ट जर फुडें व्हरता न्ही तर म्हाका दिसता गोंयचे चडशे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. ऑलमोस्ट सगळेच प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. हेज्या खातीर म्हाजी मागणी आसा की सरकारा कडेन बी असेंब्ली चालू आसा. कारण पळय लोकांक दिसता की तो प्रोजेक्ट आमकां खंय तरी नाश करतलो किंवा डिझास्टराक खंय तरी आमंत्रण दितलो, तर सरकारान तो स्क्रॅप करचो. आमी पळयल्या कितके तरी प्रोजेक्ट. आतां फाटल्या दिसांनी आझाद मैदानाचेर म्हाका दिसता आरजीन एक प्रोटेस्ट केलो, आरजीचो स्क्रॅप जालो. तसोच हे बी सीएमाच्याच भुरग्यांनी एका भुरग्यान प्रोटेस्ट केल्लो, सीएमान तेजें आयकलें, तो जिद्द करतालो. आयज हे भुरगे जिद्द करता तर म्हाका दिसता सीएमान हेजें बी आयकचें आनी तो प्रोटेस्ट स्क्रॅप करचो. आमचो तो भंडारो जो आहा पळय तो स्क्रॅप करचो. हांकां बरे भशेन तेंच्या घरा धाडचें. आनी जो वेळ हे हांगा जो घालयता पळय तो तेंचो बेश्टो वेस्ट करचो न्हू. आनी मेन गजाल पावसकर साहेबूय येयलो तेंच्या मदतीक. तशेंच हांवें पयले खुबशे जाण लिडर आयले. रातभर हेंचे जे गांवकार आसा पळय, स्पेशली ती बायलांनी नारी शक्ती म्हणजे कितें ती आयज अख्ख्या गोंयच्या जनतेक दाखयलेली आसा. रातभर ती पुलीस स्टेशनाचेर रावली. हेज्या खातीर ह्या लोकांक म्हाज्या कडल्यान सॅल्यूट. रियली दे हॅव डन गूड जॉब. बरेच आनी कितें भाई सध्या मी खंय तें असं सांग लोकेशन खंय? हे पर्वरी पुलीस स्टेशनाचेर भायर आसा. हांव सकाळीं येयलो तेन्ना म्हाका अशें आयकोंक येयलें की तुमकां डेप्युटी कलेक्टरान व्हेले. हांव विचारपूस करपाकूच येयल्लो. डायरेक्ट सकाळीं हांगा येयलो, मडगांव वचोंक ना. कारण हे लोक आमचे, हांकां हांव बरे भशेन आतां वळखता. आनी हांवें तेज्या खातीर म्हटलें न्ही, हे सादे लोक म्हणजे हे प्रमाणीक लोक. हेंच्यांनी जो आपलो हेजिटेशन सुरू केल्लो पळय एक प्रमाणीक वाट घेवन केल्लो आनी आज पासून ते प्रमाणीकूच आसा. हेज्या खातीर हांव तेंच्या बरोबर आसा आनी फुडें बी आसतलो.